स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो डिसेंबरची 11 तारीख ब्रेस्तार 2020 आणि 5 दिसपोट्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही भाग्यवंत दामास पहिलो श्रेष्ठ गोली हांचे स्मरण करता. तशेंच जेजूची सा मारिया माराविल्लास कार्मेलीत मात हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 40 आणि 1 ओळ 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायेला हलक्या किड्या, भिये नाका, हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायेलाचो पवित्र देव तुजो सडवंदार. पळय, हांव तुका एक दांत्रो करतलो, नवो आनी दोट्टे दांत आसलेलो दांत्रो. तूं मोडटलय आनी पर्वतांचो पिठो करतलय. दोंगर तूं फॉला भाशेन करतलय. तूं तांकां वाऱ्याक दितलय आनी वारें तांकां लोटून पयस व्हरतलें. वादळ तांकां शिंपडयतलें. तेन्ना तूं सर्वेस्पराती संतोसतलय. इस्रायेलाच्या पवित्र देवातय आनंद भरीत जातलय. दुबळी आनी दळदिरी मनशां उदक सोदतात, पूण एक थेंबो सयत तांकां मेळना. ताणेन तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पर तांकां जाप दितलो. हांव इस्रायेलाचो देव तांकां सांडचोना. पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो ओळाश्यो करतलो आनी फालक्यांनी झरी फुटाश्यो करतलो. हांव आरण्याक तळे करतलो आनी सुक्या भुंयेंत उदकाच्यो झरी फुटयतलो. अरण्यान हांव देवदार रूख लायतलो, तशेंच बाबूल, मेहंदी आनी जैतुनाचें रूख. करडे भुंयेंत हांव सारूसवें, जेनिफर आनी पेनशाचें रूख लायतलो. अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगळें केलां म्हूण सगळ्यांक दिसतलें आनी कळीस जातलें आनी सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजोवंक पावतलीं. देवाचे उतार हें. देवाचे ओडकार. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, देख शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलेलो. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता. सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गाता. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळे आपल्या रचनेत खानवाळ्यान भरलेलो. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, देख शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलेलो. सर्वेस्परा तुवें रचलाय ते सगळे तुजी स्तुती गातले. तुझे भक्त तुका दिन वाजतले. तुझ्या राजवटकेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्या देना वाडटले. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, देख शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलेलो. अशें समेस्त मनशांक तुजी वर्ती कर्तवा आनी तुज्या राजवटकेची प्रतिश्ठ महिमा कळीस जातली. तुझे राज केदींच न्हय आळवंचे. तुजी राजवटकी संततेच्या संततेक बाळटली. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, देख शांतेन आनी प्रिती मोगान भरलेलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. गळेया तुमी आकाशानो, वयर तावन नितीवंतपणाच्यो शेणो आनी मळबावयली मोडां पावसा बरी त्यो वतू. उक्ती जावं धरण आनी वयर सरो तारोकू. हालेलुया. सा मातेव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 ओळ 11. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं उजवां विशीं उलयतना अशें म्हणूंक लागलो, सतच हांव तुमकां सांगता, मनीस जावन जल्माल्या मदें स्नान जाता जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गींच्या राजान कनिश्ठ आसतलो सयत ताचे प्रास व्हरतो. स्नान जाता जुवां आयलेल्या काळांतवन आज पर्यंत सर्गींच्या राजाचे जुलूम चलता आनी जुलूम करचे बलात्कारान ते स्वाधीन करूंक पळयता. जुवांच्या काळा पर्यंत घडोवंक आसलें ते सर प्रवाद्यांनी आनी नियमशास्त्रांनी पयलेंच सांगून दिलें आनी हें तुमी मानून घेवंक तयार आसात जाल्यार तसो तो येवचो आसलो एलिया. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. देवाचे उतार हें. वखाणी तुका क्रिस्ता.